चिन्मया मिशन पणजीन चिन्मया अमृत महोत्सव 2026चो भाग म्हणून 54 कुंड समष्टी हनुमान चालिसा हवन आणि 21 फावटी हनुमान चालिसा जप करपाचो भव्य कार्यावळ आयोजित केल्याची घोषणा केल्या. चालिसाचो तुम्ही अर्थ जाणा, वन ऑफ द मोस्ट पॉवरफुल मंत्र. तुम्ही काही टीव्ही शो सुद्धा पळयला आसले, जो एक व्हडलो मनीस सुद्धा जेन्ना हातून येता क्रायसिसांत, तो सदांच म्हणटा आपण हनुमान चालिसा म्हणटा आणि ते क्रायसीस वता. हनुमान हो देव इज बेजिकली फॉर प्रोटेक्शन. खंयचोय ते म्हणटात खंयच्याय देवाक सुद्धा न फॉलो केलो, हनुमानाक फॉलो करत आनी ताजें नांव घेत जाल्यार तुका प्रोटेक्शन मेळटा. म्हणटकीर ही भावना धरून गोंयच्या हिताक लागून, गोंयच्या सगळ्या समाजाच्या हिताक लागून आमी अशें डिसिजन घेतिल्लें आसा की एक हनुमान चालिसाचो यत्न करुया, चांटिंग हें करुया आनी ते 22 तारखेक घडटलें. थंय अशें आसा की आमी 54 हवन कुंड केलो आनी चांटिंग वील बी 21दा टोटल. अशें आमी अपेक्षा करता 5,000 वयर लोक, 4 ते 5,000 वयर लोक आमी हाडपाचो प्रयत्न करता. आमची सध्या चालू आसा, आमी मिटिंग्यो घेतिल्ल्यो आसा, देवळाच्या अध्यक्षान सगळ्यांक इन्वॉल्व केल्ले आसा, बाकीचे समाजाचे लोक जे आसा तांकां इन्वॉल्व केल्ले आसा. म्हणजे टू रीच मॅक्सिमम पीपल हो आमचो गोल आसा. आनी प्रेसाचो हातून खूब म्हत्वाचो हें आसता हात. हांव तुमकां नामाळेची मागणी करता की तुमी हाका बरी पब्लिसिटी दिवन, आमचो एकूच हेतू आसा जास्तान जास्त लोकांनी थंय येवन फायदो घेवचो. म्हणजे तांकांय जे हनुमान चालिसा चांटिंग म्हणटा पळय आनी यत्न करपाची तांकां म्हणजे एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा, हाजो फायदो घेवन. आनी जे फोकस तातूंत हनुमान चालिसाचो एक मेन म्हणजे मेंटल स्ट्रेंथ करपाक, कसलेय भंय नाश करून आपलें मन घट करपाचें, टोटल फोकस करपाक. म्हणजे एक गोश्टीन आमचो एक टोटल फोकस आसूंक जाय टू अचीव आवर गोल. आनी फियरलेसनेस थ्रू डिवोशन, हे 3 हे आमी गोंयकारांक आमची मागणी आसा की तांच्यांनी येवन थंय हो हनुमान चालिसा चांट करचो. चिन्मया मिशन पणजेचे अध्यक्ष श्रीनिवास डेंपो हांच्या अध्यक्षतेखाला पत्रकार परिशदेत ही घोषणा केली. ही कार्यावळ आयतारा फेब्रुवारी 22 सकाळी 8:30 वरांचेर दनपारां 1:30 वरांचेर DB बांदोडकर मैदान कला अकादमी लागसार कांपाल हांगा जातली. तांच्यांनी एक प्रोग्राम आंखिल्लो आसा, म्हणजे टोटल योजना करून, आनी हो प्रोग्राम खंय खंय जायत गेला, म्हणजे मुंबय, कलकत्ता, सगळ्या गोंयच्या शहरांनी विलेजींनी हो प्रोग्राम. तसोच आमकां ह्या खेपो पणजी चिन्मय सेंटर जे आसा आमी म्हणजे चूज केला आनी तांच्या हातूंतल्यान गायडन्सांतल्यान आमी हनुमान चालिसा समष्टी हवन करपाक आनी ते 22 तारखेक जातले. दयानंद बांदोडकर ग्राउंड, म्हणजे 8 सकाळी सुरू जातले, 1:30 पर्यंत. म्हणजे थंय भोजन जावन सगळ्यांक म्हणजे महाभोजनाची वेवस्था केल्ली आसा, ते 1:30 पर्यंत सोंपतले. सामुहीक जाप आणि पवित्र हवनांतल्यान भक्ती, आध्यात्मिक बळ आणि सांस्कृतिक एकचार वाडोवपाचो हेतू आसा अशें मिशन वांगड्यांनी सांगले. भक्तांनी व्हड प्रमाणात वांटो घेवपाची अपेक्षा आसा. चिन्मय मिशन हे पूज्य स्वामी चिन्मयानंदजीच्या मूल्य तत्वांतल्यान 1951 स्थापन जालें आनी म्हणजे आज ताका 75 वर्सां जालीं. आनी ते बेजिकली म्हणजे जगाक आमचे एन्शंट वेदीक कल्चर जे आसा भारताचे आनी जाका सगळें जग वळखता, एक म्हणजे एक्सेप्टेबल जे आमी इंडियन कल्चर पळय म्हणटा ते सबंद जगा कडेन वळख करपाक स्वामी चिन्मयानंदजीन सुरू केल्लें. म्हणजे आमचे जे स्क्रिप्चर्सूय आसा संस्कृत भाशेन ते सर्वसाधारण मनशाक कळपाक मातशें डिफिकल्ट जाता, पण तांच्यांनी ते सहजपणान आपल्या म्हणजे सदच्या जिवनात कशें आपूण अप्लाय करूंक शकता हे स्वामी चिन्मयानंदजीन दाखोवन दिलें. आज जे ताणें एक पयलें जे प्रवचन केल्लें गणेश टेंपल म्हणजे राष्ट्रपेठ पुण्याक, आज अशी प्रवचनां हजारांनी आनी लाखांनी जाल्लीं आसा. आनी ते ज्ञान यज्ञ आमी आमच्या पणजी सेंटरूय आमी प्रत्येक वर्स ज्ञान यज्ञ करता आनी तो प्रत्येक एक गितेचो अध्याय घेवन त्या अध्यायाचे म्हणजे आमच्या सर्वसामान्य आमच्या सारकिल्या मनशाक वळख करूंक गितेची आनी गिता आपल्या म्हणजे सच्च्या जिवनान कशी वापरप हें दाखोवन. आज तशें पळयत जाल्यार जवळ जवळ चिन्मय मिशनची जवळ जवळ 300 शाखा आसा. जी आमची पणजी शाखा आसा तेची 300 आनी जवळ जवळ 30 म्हणजे देशांत ते 300 शाखा आसा. आनी तशेंच आनी एक तांच्यांनी खूब भर घाल्लो म्हणटा ते शिक्षण क्षेत्रांत.
म्हणजे ताका लागून जवळजवळ 100 स्कुलां चिन्मय मिशनच्या अंडर येता आनी एक इंटरनॅशनल रेजिडेन्शियल स्कूल आसा म्हणजे जे कोयंबतूर चलयता एकदम बरे पर्यंत चल्ला. तशेंच 8 कॉलेजी आसा चिन्मय मिशन. म्हणजे असो जी शिक्षण क्षेत्रांत जी सेवा चालू आसा ती अखंड आसा, जी स्वामी चिन्मयानंदजीच्या म्हणजे इच्छेन आनी तांच्या एफर्टान चालू केल्ले. टायम्स जांकां हवन आहुती दिवंक मेळटली बट तांकां 500 रुपीज पर हेड अशें रजिस्ट्रेशन म्हणजे रजिस्ट्रेशन मॅन्डेटरी आनी ती 500 रुपीज पर हेड फी आसा. तांकां तातूंत कांयच हवन सामग्री कांयच वस्तू हाडपाची गरज ना, आमी सगळें प्रोवायड करतात. आनी फक्त त्या स्लॉटार म्हणजे आमचो एक 9 to 10, 10 to 11, 11 to 12 पर्यंत त्या स्लॉटार त्या लोकांनी येवन थंय पार्टिसिपेट जावपाचें.